बिरेस्तारा रातीकडेन हळदोना किटला लॉजा वाठारात दुखेस्त घडणूक घडली। एकाच घरातलो 68 वर्साचो सेबेस्टियन कार्दोज आणि 72 वर्साची एव्हलिना कार्दोज ही भावंडा तांच्याच घरात मेल्ले अवस्थेत सापडली। या प्रकरणाचो सोद म्हापसा पोलीस करतात। बिरेस्तारा हळदोना किटला लॉजा वाठारात ही दुखदिणी घडणूक घडली। एकाच घरातलो 68 वर्साचो सेबेस्टियन कार्दोज हो हुंकळिल्लो अवस्थेत सापडलो आणि 72 वर्साची एव्हेलिना कार्दोज ही खाटीर मेल्ले अवस्थेत सापडली। घडणूक थळार सुसाइड नोट सापडला। या प्रकरणात म्हापसा पोलीस तपास करतात। हळदोनच्या आमदारांनी थंय वचून वास्तव जाणा जावन घेवपाचो यत्न केलो। ऐकात। Hanging gala, so it is a suicide, looks like a suicide case, and the sister apparently has consumed something, so seems to be some maybe overdose of medicine or poisoning. That only the post-mortem and the viscera report दाखवतले. म्हणून सध्या it's a very tragic story. तिका एक भयण आसा ती सांगताली ती बाय लागलो तिंगा तिका प्रॉब्लम जाताली, सदां सीक आसताली आनी तो येतालो ताका वखदां दिवपाक आनी तेजी भलायकी चोवपाक, म्हूण तेकाय पासून प्रॉब्लम जाल्ले, तो बरो नाशिल्लो म्हूण तेणी तालिगांव घरा गेलो तेन्ना तिकाय सांगता खंय आनी मागीर आयज तें सुसायड जालो। सो सुसायड नोट पासून दवरला तेणी फाटल्यान आनी आमच्यान चड सांगूंक जायना कित्याक पुलिसीन इन्वेस्टिगेशन करूंक पडटलें, कित्याक चड फावट कितें जाता सुसायड नोट बरयतात कोण आनी कोण कितें कोत्तात। So it is genuinely suicide, whether it was strangulation, whether it was तुझा थर्ड पार्टी सुसाइड न्ही, कोणा लांबयतात जाल्यार हँग करतात जाल्यार स्ट्रगलिंग आसता। what kind of natural struggling or whether it is struggling to escape an enemy also can part of police investigation करतले। So very premature right now. It prima facie looks like a suicide case, but the police will still investigate that and they'll have to get the medical reports and then come to a conclusion. To be honest, it's at the preliminary stage. It will not be fair to say anything because these are confidential matters. Certain things at the stage of investigation have to be kept confidential. So that's why he did not make any statement, and post-mortem will reveal after what comes out. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, समृता खंडगांवकार आणि मुझैफ शेख।